कशें आसा आमी खूबदां रिक्वेस्ट करता, आमी त्या भाटकारा सांगून गेटी सुद्दां घातल्या वाटेर, पूण हे भुरगे कशी तरी मस्ती करता आनी भितर येता आनी पळय अशें नाका आशिल्ल्यो घटना जाता। आमकां खूब दुख्ख जाता, कित्याक कोणाचे आवय बापूय बाबडे भुरगे बरे सांबाळटा आनी आज अश्यो दुख्खद घटना पळोवपाक पडटा तांकां। पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान एक सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की पळय आपल्या भुरग्याक अशें न्हंयचेर बी धाडूं नाका, कारण हे उदक कशें आसा तें लोकांक खबर नासता। बांदोडा थंय 5 भुरगे न्हांवपाक गेल्ले पयर, भितरलो एकटो मिसींग आसलो। तेजो इन्फॉर्मेशन आमकां काल फोंडा फायर स्टेशनार एक 8-15 मिनटां कॉल येयलो। तेन्ना आमकां सांगलें की एकटो भुरगो भितरलो मिसींग आसा। सो आमी इमिजिएटली अलर्ट करून आमी स्पॉटार पावले तेन्ना आनी फाटल्यान पळयत जाल्यार हांगा मागीर बोट घालपाक मेळनासली। सो आमी फाटल्यानच्यान थंयच्यान बोट मागयली आनी थंयच्यान बोट घातली। काल फूल डे आमी थंय रेस्क्यू केले, सर्च एंड रेस्क्यू केले। काल आमकां ट्रेस जावना ती बॉडी, पूण आयज सकाळीं आमी 7:30 वरांचेर परतून ट्रेस सर्च ऑपरेशन सुरू केलें। तेन्ना आमकां ती आतां लोकेट जाली आनी बॉडी ट्रेस केली आनी हँडेड ओवर टू आतां ती फोंडा पुलीस स्टेशनार स्टाफाक केली। पंचायत एरियेन बुडून मरपाचें प्रमाण वाडलेलें आसा। दूधसागर न्हंयक गेल्या कांय वर्सां पासून कितलेशेच भुरगे बुडून मरण येयल्लें आसा। मंगळ दीस सांजचो 15 वर्साच्या भुरग्याक हांगा बुडलेलो आनी तेजी बॉडी ब्रेस्तार दीस सकाळ फुडें मेळिल्ली आसा। धारबांदोडा पंचायत मंडळ त्याच बरोबर फोंडा पुलीस आनी फायर स्टेशनाच्या ऑफिसरांनी आपल्या भुरग्यांचेर पेरंट्सांनी जास्तीत जास्त लक्ष दवरचें अशी मागणी केल्ली आसा। कारण भुरगे हांगा नजर चुकोवन आनी स्थानिकाक कडेन वाद घालून हांगा दूधसागर न्हंयक न्हांवपाक वयता आनी अशे प्रकार घडले नंतर स्थानीक लोकांक बरोच त्रास जाता। त्याच बरोबर पंचायत बॉडीक, त्याच बरोबर फोंडा पुलीस तशेंच फायर स्टेशनाच्या स्टाफाकूय हांगा खूब त्रास सोंसचे पडटा। सद्याक हांगा बॉडी जेन्ना हांगा भागान अशे ग्रामीण भागांचे जे कितलेशेच भितर बॉडी सापडले नंतर ती बॉडी हॉस्पिटला पर्यंत व्हरपाक सुद्दां खूब त्रास जाता। ताका लागून पेरंट्सांनी जास्तीत जास्त आतां लक्ष घालपाची मागणी वाडलेली आसा। स्थानीक लोकांनी बीन आपले भुरग्यांचेर लक्ष भायले जे सिटीचे एरियेन आसा तेंच्यांनी लक्ष घालचे अशी मागणी केल्ली आसा। धारबांदोडेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नेश च्यारी। The Voice for Coin.